बारूक चॅप्टर 4. जाणवाय देवाच्या आज्ञांचें पुस्तक सदां तोखता तसली सोमूत. तिका दोत्तात तीं जिवीं उत्तलीं, तिका पाट कोत्तात तीं मोत्तलीं. जाकोबा पोत्तून ये, तिका धर, तिच्या पोरजोळान उजवाडाशी पावूंक वाट धर. तुजी महिमा दुसऱ्यांक दिवं नाका, तुका फावो केल्लो उपकार परक्यांक दिवं नाका. इज्रायला आमी सुभागी, कित्याक देवाक कितें बरें दिसता तें ताणें आमकां उगडापें केलां. 3. जेरुजल्याचो तक्रारी आनी तिचो भरवासो. धीर घे म्हजे पोरजे, इज्रायलाचें नांव तुका सर्व काळाक दिल्लें आसा. राष्ट्रांक विकलोली तूं खरें, पूण तुजें घट्टान करूंक न्हय. तुवें देवाक तिड्डयलय देखून ताणें तुका दुस्मानांचे स्वाधीन केली. कित्याक देवाक न्हय पूण देवचारांक बलिदानां भेटोवन तुवें तुज्या रोचनाराक चालयलय. तुका बागून वयर काडलोली त्या सासणीक देवाक तूं विसरल्याय. जेरुजल्यान तुका पोसलोली, पूण तुवें तिका दूख दिल्याय. कित्याक जेन्ना देवाचो क्रोध तुजेर देंवता तो तिणें देखलो. तिणें म्हणलें, आयकात सियोनाच्या शेजाऱ्यानो, देवान म्हजेर व्हड दूख धाडलां. म्हज्या पुतांक आनी धुवांक कैदी करून परदेसांत व्हेलीं तें हांवें देखलें. हें सासणीक देवाचें निर्मण. संतोसान हांवें तांकां वयर काडलोलीं, आतां रडून आनी दुकां गळोवन निर्वासान तीं वेतात म्हूण हांवें देखलें. हांव एक जायत्यांनी सोडलोली विधवा, म्हजे विशीं कोणूच खुशाल जावं न्हय. म्हज्याच भुरग्यांच्या पातकांक लागून हांव एकसूरपण भोगतां, कित्याक तीं देवाचे समूर्ती थावन कडसरून गेलीं. ताच्या नेमा कायद्यांची तांणी बेपर्वा केली. ताच्या आज्ञांच्या वाटांनी चलोवंक आनी देवाक मानता तशें शिस्तीचो रस्तो धरूंक तीं कबूल ना जालीं. सियोनाच्या शेजाऱ्यानो, हांगा येयात, म्हज्या पुतां धुवांच्या गुलामपणाचो उगडास करात. ह्या गुलामपणाचें सासणीक देवान तांचेर फर्मण मारलोलें. कित्याक पयशिलें राष्ट्र दया माया नासलोलें, क्रूर राष्ट्र, परकी भास उलोवपी राष्ट्र तांचेर देवान उपरासयलें. ह्या राष्ट्रां जाणट्यांची भिडा धरली ना, ना म्हूण भुरग्यांची दया केली ना. विधवेच्या अपुरबायेच्या पुतांक तांणी कैदी करून व्हेले आनी धुवांकूय व्हरून तिका सारकीच एकसुरी करून सोडली. म्हजे वतीन कशी म्हूण हांव तुमकां आदार दिवं? जाणें तुमचेर हीं विघ्नां धाडलीं तोच तुमकां तुमच्या दुस्मानांच्या चपक्यांतलीं सोडयतलो. वचात म्हज्या भुरग्यांनो, वचात तुमी, तुमची वाट धरात. एकसुरी म्हाका केल्या एकसुरी रावतली. शांतीचीं वस्त्रां हांवें काडून उडयलीं आनी विनोती करूंक हांव साका फोटें न्हेसल्या. जिवीतभर सासणीक देवाक उलो मारून रावतली. धीर घेयात म्हज्या भुरग्यांनो, देवाक उलो मारात. तो तुमकां जुलुमांतलीं आनी दुस्मानांच्या चपक्यांतलीं निवारतलो. कित्याक सासणीक देव तुमकां सोडयतलो म्हूण हांव पातयेवन रावतां. आनी तुमच्या सोडवणणारा कडसून सासणीक देवा थावन रोखडीच तुमकां पावची आसा ते काकुतीक लागून पवित्र देवान म्हाका संतोस फावो केला. तुमी निर्वासांत वेताल्या तें हांवें दुखान आनी रडण्यान देखलें, पूण सदां तोखतल्या आनंदान आनी संतोसान देव तुमकां म्हजेशी परतून हाडटलो. जशें आतां सियोनाचीं शेजारी तुमकां निर्वासांत गेलीं देखतात, तशेंच देव कालाव करिनासतना तुमचें तारण कोत्ता म्हूण तीं देखतलीं. हें तारण सासणीक देव व्हड मोहिमेन आनी परजळान तुमकां पावयतलो. म्हज्या भुरग्यांनो, देवान तुमचेर क्रोधाची शिक्षा धाडल्या, ती सोंसणीकायेन भोगात. तुमच्या दुस्मानाक तुमकां धुमालो दिलो, पूण थोड्याच वेळान ताचो भस्म जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी ताचे मानीचेर तुमी पांय दवरतल्यात. म्हजीं उपुरबायेचीं भुरगीं खडबडीत रस्त्यांनी चलून गेलीं. लूट मारप्या दुस्मानान तांकां एक मेंढऱ्यांचो हिंड जाल्ले परी आमडून व्हेलीं. धीर घेयात म्हज्या भुरग्यांनो, देवाक उलो मारात. जाणें तुमचेर हें विघ्न धाडलां तोच तुमचो उगडास करून तुमकां पावतलो. तुमचेच खुशेन तुमी पयलीं देवा थावन कडसरून गेल्यात, तर आतां परतून येयात आनी 10 फावटीं अदीक व्हडे उर्बेन ताका सोदूंक लागात. कित्याक जशें ताणें हीं विघ्नां तुमचेर धाडलीं तशें आतां तो तुमकां निवारतलो आनी सदां तोखता तसलो संतोश तुमकां दितलो. धीर घे जेरुजाल्या, जाणें तुका हें नांव दिलें तोच तुका आतां भुजवण दितलो. जांणी तुका पिडापीड दिल्या आनी जीं तुज्या निसणटना विशीं संतोसलीं त्या सगल्यांची दुर्दशा जातली. ज्या शारांनी तुजीं भुरगीं गुलामां आसलीं तांचेर विघ्न येतलें. ज्या शारान तुज्या पुतांक घेतले ताची दुर्दशा जातली. कित्याक जशें तुज्या निसणटना विशीं तें शार मुरगटलें आनी तुज्या घट्टाणा विशीं तें संतोशभरीत जालें, तशेंच तें आतां आपल्याच घट्टाणा विशीं दुखाभरीत जातलें. चिकार भरलेल्या शाराक भोगता तसलो संतोश हांव तुका भोगूंक दिवचो ना. ताचे वदविकायेच्या बदला ताका दूख मेळटलें. सासणीक देव ताचेर उजो धाडटलो आनी तो उजो जायते दीस जळत आसतलो आनी फुडाराक तें शार भुतांचें ठिकाण जातलें. जेरुजाल्या, उदेंती वाटेन दोळे लाय आनी देवा कडसून तुका संतोश येता तो पळय. पळय, जांकां तुका सोडून वेताना तुवें देखलोले तेच तुजे पूत आतां परतून घरा येतात. पवित्र देवाचो हुकूम मानून घेवन देवाचे मोहिमे खातीर संतोशभरीत जावन उदेंती आनी अस्तमते थावन जमा जावन ते आतां घरा परततात. देवाचें उतर हें.